आजच्या पत्रकार परिषदेक आमी सगळ्यांचें स्वागत करता आनी जे पत्रकार परिषदेक बशिल्ले आसा तांचे हांव वळख करून दिता। हांगा ह्या सायडीन आसा आमचो ट्रायबल वेलफेअर खात्याचे डायरेक्टर निलेश डायगोकर, तशेंच आमचे ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आनी एसटी फायनान्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे मॅनेजिंग डायरेक्टर बा पृथ्वीदास गांवकर, त्या संजास आमचे भारतीय जनता पार्टीचे दक्षिण गोंयचे अध्यक्ष बा प्रभाकर गांवकर, ह्या संजास आमचे उत्तर गोंयचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष काकू मडकेकर, तसेच मोहन गांवकर हे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाचे एसटी मंडळाचे अध्यक्ष। आज आम्ही हांगा जी पत्रकार परिषद घेता की भगवान बिरसा मुंडा हांची जयंती सेलिब्रेट करपाचे आमचे भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आणि भारत सरकार हाणे 2015 पासून की 15 नोव्हेंबर हो दीस जनजाती गौरव दिन म्हणून सेलिब्रेट करपाचो आदेश संपूर्ण भारतभर दिल्लो आसा आनी त्या अनुसार आदिवासी समाज हो स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्या प्रकारचे प्रयत्न भारत सरकारान सुरू केल्ले आसा, पंतप्रधानाच्या आदेशानुसार चालू केल्ले आसा। आणि ह्या वर्साक तांची भगवान बिरसा मुंडाची 150वी जयंती आणि त्यामुळे भारतभर विविध कार्यक्रम जे आसा सुरू आसा आणि ते करता आसा की भगवान बिरसा मुंडा हे भारताच्या स्वातंत्र्य लढ्यातले एक महान अशें व्यक्तिमत्व। झारखंड राज्यामध्ये जातो जन्म जालो आणि तांचो जो इतिहास आसा तो जल, जमीन आणि जंगल हे रक्षण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूप मोठे काम तांणी ब्रिटीश सत्तेच्या विरोधात तांणी केल्लें काम आसा लोकां समोर येवचें। आज आजच्या तरुणां समोर येवपाची गरज आसा आणि संपूर्ण देशा समोर येवपाची गरज आसा आनी तोच विशय धरून की ह्या वर्साची 150वी जयंती खूप मोठ्या दबाज्यान सेलिब्रेट करची, तांचो विचाराचो प्रसार जावचो आणि तांचें कामांतल्यान की आजची तरुण पिढी नवीन जनरेशन आसा ते फुडें येवचें अशी अपेक्षा जाल्ली आसा। आनी त्याच बरोबर जनजातीचो विकास पर्व अशा प्रकारची सुरवात केल्ली आसा आणि येणाऱ्या विकसीत भारता भितर 1947 पर्यंत भारत देश विकसीत जावचो आणि ताजोच एक भाग ह्या देशांतलो आदिवासी समाज हो विकसीत जावचो, सक्षम जावचो आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्यो योजना आसात, जे प्रयत्न भारत सरकार सुरू केल्ले आसा ते देशा समोर येवचे, लोकां समोर येवचे आणि अन्य कांय गजाली उरल्यो आसा त्यो पळोवन नियोजनबद्ध अशा विकासान फुडें वचचें। की हल्लीच ह्या वर्साक ताणें आदी कर्मयोगी अभियान जे आसा न्ही भारतभर सुरू केल्लें आसा, म्हणजे शेवटच्या मनशा पर्यंत, शेवटच्या आदिवासी पर्यंत जो विकास पावपाची गरज आसा, ज्यो योजना आखिल्ल्यो आसा त्यो पावपाची गरज आसा अशा अर्थान आदी कर्मयोगी अभियान सुरू केल्लें आसा। आणि म्हणून ह्या सगळ्याचो एक भाग म्हणून जो आसा की संपूर्ण भारतभर विविध कार्यक्रम जे आखणी नियोजन चालू आसा। तशेंच आमी गोंयांत जे गोंय सरकारान आदिवासी कल्याण खात्यांतल्यान माध्यमांतल्यान तांची जयंती जे दबाज्यान मनोवप आणि तांचो विचार आनी प्रसार जो आसा न्ही केवळ आदिवासी पुरतोच न्ही, संपूर्ण समाजा मेरेन पावचो हो एक मुखेल हेतू दवरून जो आसा न्ही की तेजी आखणी करपाचो आदेश भारत सरकारान दिलो आनी आमी तेजे करता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा फाटल्या वर्साक जे आसा की आमी खूब मोठ्या पद्दतीन जयंती सेलिब्रेट केल्ली आणि लागीं प्रिंट मिडिया, सोशल मिडिया अशा सगळ्या माध्यमांतल्यान की गोंयच्या 100% जनतेपर्यंत ताचो विचार पावचो ही आमी प्रयत्न केलो
आनी ह्याय वर्साक आमी तसोच प्रयत्न करता आनी म्हणून जे जे आमी आंखणी केल्ले आसा तो कार्यक्रम जो आसा तो संपूर्ण गोंया समोर वचून त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजची प्रेस कॉन्फरन्स आमी इनिशिएट करता. आमी आंखणी करता आसतना फाटल्या 31 तारखेचो 31 तारखेचो कार्यक्रम सुरू केल्लो आसा की काणकोण भागांतल्यान आमी सांस्कृतीक जे कार्यक्रम करून थंयच्यान सुरवात केल्ली आनी त्या नंतर 5 तारीख पर्यंत 1, 2, 3, 4, 5 संपूर्ण गोवा भर जे आसा ज्या ज्या भागांत की हांगा ट्रायबल बहुमूल्य आसात बाकीच्या लोकां भितर आसा मुखिया संमेलन आमी घेतलें आसा. प्रमुख जी संमेलनां आसा की ती जे प्रमुख लोक आसा की तांचे मेरेन अवेरनेसा खातीर पावचो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सुरवात केल्ली. काणकोण घेतलें, काणकोण, सावर्डे, केपें, कुडचडें, परत आज ओल्ड गोवा आसा, तिसवाडी आसा, अशा तरेची आमी मुखिया संमेलन आमी 5 तारीख पर्यंत आमी घेतले की आनी ह्यो गजाली संपूर्ण गोवाभर जे तांचें काम आनी तो कार्यक्रमाचें नियोजन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्लॅनिंग सुरू केल्लें आसा. त्या नंतर आमी की दुसरो टप्पो म्हणून जो आसा तो आमी की एक संपूर्ण गोंयभरांतले जे आदिवासी समाजांतले जे सिनियर स्केल, ज्युनियर स्केल आनी टॅक्निकली म्हणजे PWD आसूं दी, KWRD आसूं दी, इलेक्ट्रिसिटी आसूं दी, टॅक्निकल लोकांचे ऑफिसर लेवलाचे लोक आसा आनी पुलीस लोकांचे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे ग्रूप आसा की तांचें एक संमेलन घेवन जें आसा की ह्या 150व्या जयंतीच्या नुसार की फुडल्या येणाऱ्या काळा भितर फुडल्या 10 वर्सां आमी धरलेली जातली. आज आमी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री सांगतात की गोंय विकसीत 2037 पर्यंत जावपाक जाय आदी आसा. त्यामुळे 2037 पर्यंत आसा आदिवासी कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान आदिवासींचो विकास आमी कशें ते करून येता अशा प्रकारचो नियोजन करता आसतना आदिवासी घटकांतले सगळे ऑफिसर जे आसा जे आरोग्य सेक्टर आसूं जे दोतोर आसूं बाकी सगळे तांचें एक मोठें संमेलन जें आसा न्ही मडगांव रवींद्र भवनांत जें आसा न्ही की 6 तारखेक जातलें आनी त्या संमेलनाच्या माध्यमांत आसा न्ही की फुडें येणाऱ्या सादारणच्या 1-2-3 म्हयन्या भितर आमचो एक रोडमॅप आमी तयार करपाक शकता की जेणे करून वेगवेगळ्या क्षेत्रां भितर आसा न्ही की ट्रायबल सप्लायंग अन्न केंद्राच्यो कांय योजना आसा त्यो कश्यो इम्प्लिमेंट करपा येता आनी ताची अंमलबजावणी कशी करपा येता ह्या संदर्भांत एक नियोजन करतली. ताजी एक ओवापोक चर्चा करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान संमेलन जें आसा की तें 6 तारखेक जातलें. ताजे उपरांत 7 पासून जें आसा न्ही आमी 7 पासून की 8 पासून 8 तारखे उपरांत की वेगवेगळ्या भगवान बिरसा मुंडा सांस्कृतिक संमेलन आणि या संमेलनामध्ये 1000-2000 लोक उपस्थित आसचे आणि जे प्रमुख लोक म्हणजे जो भगवान बिरसा मुंडाचो विचार आसा तो सकयल्या स्तरांतल्यान कशें पावूंक येता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सादारणसो 3 ते 4 दरम्यान हो कार्यक्रम सुरू जातलो आनी ताजे उपरांत म्हणजे 2 वरांचो पूर्ण सांस्कृतीक गोंयभराचे वेगवेगळे जे फोक आसात बाकी सगळे जे एक्टिविटी आसात त्यो लोकां पर्यंत पावल्यो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे ताजो उद्देशीत आसा की भगवान बिरसा मुंडाचे विचार जे आसा ते सगळ्या लोकां पर्यंत पावप आनी त्या उपरांत ह्या संमेलन जे आमी विचार करता की त्या संमेलनाच्या माध्यमांतल्यान की जे फुडले येणारे रोडमॅप आसा की ताका कोण कोण पार्टिसिपेट जावपाक शकता कशा तरेन आमी फुडें वचूंक शकता अशा तरेचें नियोजन हे सगळ्या संमेलनान केल्लें आसा. ही संमेलन जातली पयल्या दीस 8 तारखेक साखळेच्यान सुरू जातलें. 8 तारखेक साखळे जातलें, 9 तारखेक फोंडा जातलें, 10 तारखेक कुडचडें जातलें, कुडचडें आनी सांगे मेळून जें आसतलें, 11 तारखेक केपें जातलें आनी परत 11 तारखेक काणकोण आसतलें आनी 12 तारखेक तिसवाडी आनी 13 तारखेक सावर्डे अशा तरेची संमेलनां मोठी संमेलनां आसा न्ही ह्या घालून घेतली आसा जेणे करून जे आसा न्ही की भगवान बिरसा मुंडाचे विचार आमकां सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाक शकता. त्या नंतर 13 तारखेर आमी काणकोणांत एक मोठी भव्यशी शोभायात्रा घातली आसा म्हणजे ढोल ताशे आनी संपूर्ण लोक पदयात्रेच्या माध्यमांतल्यान आसा एक सांस्कृतीक झलक जी आसा ती दाखयली वतली. तातूंत सादारणशे 5 ते 6 हजार लोक म्हणजे एक 1.5-2 किलोमिटर चलतले आनी हातूंत एक मॅसेज आमकां भगवान बिरसा मुंडाच्या कामाचो जो विचार प्रसार आसा तो
तो लोकांसमोर हाडपाचे आमचे प्रयत्न करतले. त्या उपरांत आमी म्हणजे 7 तारखे साकून परत एक वेगळो कार्यक्रम तो विविध शाळांमध्ये आसा न्ही, ज्या शाळांमध्ये म्हणजे एक साधारणशे आमी 100 शाळा म्हणल्यार आसा की ताजे फुडले वचूंक शकता, कारण एज्युकेशन डिपार्टमेंटांनी हाचे संदर्भात तो आदेश ह्या दिसांक करतलो. आणि 10 ते 15 पर्यंत आसा न्ही विविध शाळांमध्ये की हांगा भगवान बिरसा मुंडाची जयंती 15 तारखेक सेलिब्रेट जावची, आणि जेणे करून त्या म्हणजे ताजे पयलीं ज्यो कांय स्पर्धा आसा, पेंटींग आसल्यो, निबंध स्पर्धा आसल्यो, वेगवेगळ्यो अश्यो स्पर्धा आसा त्यो स्पर्धा तांणी घेवच्यो, आणि जेणे करून त्या स्पर्धाच्या माध्यमांतून आसा न्ही एक वैचारीक प्रोसेस जी आसा न्ही ती शाळांनी किंवा भुरग्यां मेरेन पावची ह्या प्लॅन जो आसा ते कार्यक्रम करत आसा. आमी 15 तारखेर म्हणजे जो समारोहाचो कार्यक्रम आसा तो भमिती आमी करपाक करता, आनी त्या बदलान एक फाटल्या वर्साक जशी आमी बायक रॅली आशिल्ली की ह्याय वर्साक बायक रॅलीचे आमी आयोजन केल्लें आसा. बायक रॅली म्हणटा आसा म्हणजे बेड्डे पासून बार्देस पासून तिसवाडींतल्यान सादारणशे लागीं 2000 बायकर्स मडगांव येतले वो एक रूट आसलो. तशेंच बिचोली पासून सांखळी पासून फोंडा मार्गे ते सादारणशे परत एक 2000 बायकर्स मडगांव येतले, आणि त्याच बरोबर सावर्डे, सांगे, केपेंतल्यान ही जाग्यार परत एक 2000 बायकर्स मडगांव येतले. तशेंच काणकोण, बाळ्ळी, फातर्पेर पर्यंत 1200 पर्यंत जातले की परत ह्या सारखे 2000 बायकर्स येतले, आणि सादारणशे 8000 बायकर्स वेगवेगळ्या क्षेत्रांत त्या कार्यक्रमाक येतले. आणि त्याच बरोबर की अन्य पब्लीक जे बाकीचे पब्लीक येतली सादारणशे 10-15 हजार लोकांच्या समक्षेक जे आसा न्ही की मडगांव SPDAच्या ग्राउंडाचेर आसा न्ही भव्यशें समारोहाचो कार्यक्रम जातलो की जेणे करून गोवा भर की भगवान बिरसा मुंडाचे विचार, भगवान बिरसा आचार, आणि त्याच फ्रिडम स्ट्रगला खातीर केल्लें जें काम आसा तें लोकां पर्यंत पावचें. आणि त्या उपरांत की येणाऱ्या काळा भितर जे आसा न्ही एक अशें भारत सरकार, गोंय सरकार ज्या मतीन जे आसा की कशा तरेन आमी आदिवासींचो विकास करूं येता, कशा तरेन भुमिपुत्रांचो विकास करपा येता, अशा तरेचें नियोजन करून जे आसा न्ही एक टार्गेट धरून वता फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां भितर आसा न्ही आदिवासी कसो सक्षम जावपा येता ह्या दृश्टिकोनाचेर एक नियोजन करपा येता. आणि त्यामुळे सगळ्या लोकांक आमी आव्हान करता ह्या सगळ्या मुवमेंटान, ह्या सगळ्या प्रोसेसान जे आसा न्ही सगळ्या लोकांनी आमकां सहकार्य करचें. आज म्हाका दिसता ज्या तरेन आमी बैठकान बाकी सगळ्या घेतलेलें आसा खूब मोठ्या पद्दतीन आमकां सहकार मेळटा, अशा तरेचें सहकार मेळचें, आणि जेणे करून जे आसा न्ही की एक सक्षम समाज, सक्षम अशा प्रकारचे आदिवासी समाज आसा ताजो उबो करपाच्या दृश्टिकोनाचो दरेक पर्यंत आसा की तांचो विकास करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान आसा एक रोडमॅप आमी तयार करपाक शकता, हो रोडमॅप आमी करता. त्यामुळे भगवान बिरसा मुंडाच्या की 150व्या जयंतीच्या निमतान हो आमी संकल्प करता एक समर्थ, सक्षम असो आदिवासी अशा प्रकारचे विशय आमी घेवता. त्यामुळे संपूर्ण गोंयभरचे आमचे भाव आसा वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले की तांकां सगळ्यांक आव्हान करता तुमी सगळ्यांक आमकां सपोर्ट करचे. तशेंच प्रेस माध्यमांतलो बांदू आसा तुमकांय फील करता हो विशय आसा प्रेसाच्या माध्यमान आसा न्ही की गोंयच्या 100% लोकां पर्यंत पावतात ही आमची अपेक्षा आसा. ती विनंती तुमी मानून घेतली अशें व्यक्त करता. आणि म्हजे प्रेस संदर्भांत जे विशय आसा ते म्हणीत आसा ते तुमी प्रेसाचो समोर तुमी माध्यमांतल्यान लोकांच्या समोर हाडचे अशें विनंती करता. एक संमेलनां जी जातली, एक संमेलन जे आसा न्ही आमकां 8 तारखेर सांखळी रवींद्र भवन जातलें, 9 तारखेर फोंडा राजीव कला मंदिरांत जातलें, त्यानंतर 10 तारखेर कुडचडें रवींद्र भवन जातलें. तशेंच केपें म्हणजे ते रवींद्र भवन जावचें ना ते पाडी आसा न्ही तो आमच्या शाळेचो ग्रावंड आसा न्ही स्कुलाचो थंय जातलें. तशेंच काणकोण रवींद्र भवन जातलें, आणि तिसवाडी नेवरांग जातलें. सावर्डे तशेंच आमी जे कळसय जें आसा जें मंदीर आसा ताजें थंय जातलें. अशा तरेन जें आसा न्ही ती संमेलनां त्या जाग्यार जातलीं. आणि मडगांव सगळ्या बायक्स रॅली आसली आनी SPDA ग्राउंडाचेर आसा भोवती आसा कार्यक्रम संपन्न जाता. सर म्हाका एक प्रश्न आसा. तुवें म्हणलें सर भगवान बिरसा मुंडाचे विचार, आचार आनी ताणें रानां, जंगलां ही सांबाळपाचें काम केलें म्हणून आज गोंयांत तुमच्या सरकारान TCP ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान सर्रास
कन्वर्शन आनी हें करून इलिगली जमन्यो विकपाचें काम चालू आसा आनी एसटी समाज हातूंत एक आसा की कायद्यानूच आसा न्ही ट्रायबल जमनी कलेक्टराच्या परमिशना शिवाय दिवपाक मेळना. मागीर आमी काणकोण मोस्टली जो ट्रायबल समाज आसा न्ही तो काणकोण आसा, केपें आसा, सांगें आसा, सावर्डे आसा, ह्या सगळ्या भागांत खंयच्याच प्रकारचे अशा प्रकारचे जमनी गेल्यो अशा प्रकारचे एग्जाम्पलां ना म्हाज्या दिसतान. आतां सर्रास चालू आसा जे DCP डिपार्टमेंटाच्यान कन्वर्शन करता इलिगली तो जनरल लोकांचो विशय आसा. ट्रायबल लोक आसा जे ह्या हेजेरच आपलो आधार निवार आसा. आतां चिंबल हांगा युनिटी मॉल येता थंय ST लोक रस्त्यार आयले ते बाबतींत तुमचें मत कितें? ST लोक आमचे दोंगर आनी तो विशय म्हाजे कडेन विचारपेक्षा की तो विशय रितसर ती एखाद्या सरकार जमीन आसता म्हाकाय खबर ना कोणाक जमीन कितें आसा तो सरकारान निर्णय घेतला की तो ती जमीन कोणाक तरी विकली अशांत बात ना. ST लोकांचे पोटाचो निर्वाह विशय कसो ती जमीन कोणाची, जमीन कोणें घेतली, कितें केली, हांगा ती जमीन जी आसा कोणाक तरी विकली दिली अशांतलो भाग ना. आणि लास्ट टाइम जेन्ना बिरसा मुंडा रॅली जाली तेन्ना तुमची टिकाय जाली की बेश्टो पयसो खंय तरी मोडटा अरे आतां पयलें म्हणटा की ज्या तरेन हांगा प्लॅनिंग चल्लां हें आसा की हांगा ग्रासरूट लेवलाचेर आमी पर्यंत हाजो प्रधानमंत्र्याचो विचार करपाक So, one thing is that Nanaji market industry and especially when we talk about upcoming assembly elections and there are reservation. So, how important is this to the embassy? Nanaji to solve the act and then reservation and then solve the रिझर्वेशन विषय आसात ते पळय रिझर्वेशन विशया संदर्भात आमी पळयलें न्ही भारत सरकारान ह्या विशया संदर्भातले मंत्री जो काळांत ज्या तरेन हांगा फटाफट डिसिजन घेतली लोकसभेक पळयलें लोकसभेक आमकां ज्या तरेन डिले जाले पासून ज्या तरेन विरोधकांनी कसो आवाज केलो हें आमी सगळ्यांक पळयलें आसा. अशा आवाजा भितर सुद्दां आसा न्ही ते बील पास जालें, बील राष्ट्रपतीन पास केलें, लॉ डिपार्टमेंटान वेट केलें. म्हणजे त्यामुळे आमकांय अपेक्षा आसा ताबडतोब त्या विशया संदर्भात तोडगो घेवपाक जाय. कमिटी येता सेंट्रलाची बिकॉज दे विल बी मीटिंग सर्टन पीपल अराउंड गोंयान की तुमकां बनोवपाचें आहा STS रिजर्वेशन सो तुमच्या सायडीच्यान स्पेशली ऑन आमी हांवूय ह्या पंचायतीचे परत हांवें इलेक्शन कमिशन बाकीचे सगळे आसा न्ही त्या संदर्भात तांकां आमी मेळटले रोखले की तात्काळ कमिटी येता तांकां मेळटलें. स्कुलांनी सुद्दां तो विचार सुद्दां तो आसा न्ही भगवान बिरसा मुंडाचो विचार स्कूल लेवलाचेर स्कुलांनी पावतो, हायर सेकंडरी लेवलाचेर हाजे पयलें युनिवर्सिटीक सुद्दां कसलें की भगवान बिरसा मुंडाचे विशयाची चर्चा जाल्ली आसा. एज्युकेशन डिपार्टमेंट सगळें काडपाक जाय. म्हाका सादा प्रश्न आसा बिरसा मुंडाचो भगवान बिरसा मुंडाचो विचार ताचेर सगळ्या समाजा मदीं पावपाक जाय म्हणटा. तर जर मेन हेतू आशिल्लो जी जंगलां रानां सांबाळपाक तुमी ताका आमी काणकोण बाबा काणकोण सांगें केपें बाकी आमी ह्या विशयाचें जें प्रोटेक्शन आसा न्ही खंय आमचें वायलेशन जालें. चिंबलाच्या लोकांचे बरोबर तुमी आसलेलो जे लोक सगळे चिंबलाच्या विशया संदर्भात एखाद्या विशय डेव्हलपमेंटाक सरकारान डिसिजन घेतला सरकारान ती जमीन कोणाक दिली ना विकली ना म्हणजे सरकारान जर निर्णय घेतला आसत जाल्यार की सरकाराचे सगळे पडताळणी करून जर डिसिजन घेतलें लोकांचें हित प्रोटेक्ट करून घेतलें सगळे लोक जे इलिगली लोकांचे विरोधात आसा. येस थँक्यू. वन ऑफ मेंबर असते कमिटी मेंबर जी कमिटी आसा कमिटी मेंबर सगळे लोक जे स्पीकर आसा गणेश भाऊ आसा आमदार आसा सगळे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सगळे.